आमचे मोरे आसा ताका नमन करूया जेजू आमचे मोरे आसा ताका नमन करूया जेजू आमचे मोरे आसा ताका नमन करूया जेजू आमचे मोदे जेजू आमचे मोदे आसा ताका नमन करूया जेजू नमन करूया जेजू नमन करूया हालेलुया हालेलुया हाले हाले दुबारून हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया ह्या वेळार आमी आमच्या सगळ्या मनान आमच्या सगळ्या काळजान ह्या जेसूक बन्नी पाठ आनी नमस्कार करून आमची तकली जाता तितल्या लोकांनी जमनीक तेकोवचो प्रयत्न करात ह्या वेळार हो जेसू तुमी बागयलेल्या तकलेचेर आनी तुमचेर आशिर्वाद घालता तुमी तकली बागोवन खालती जाल्यात म्हूण जेजू मानून घेता ह्या वेळार आनी हो जेजू तुमचेर आशिर्वाद घालता देखून तूं नमस्कार आनी पदनी पाठ करताय त्या वेळार तूं तुज्या मनांत एक घोट्टर हांव जेजू सामकार सगलो खालतो व खालती जाल्या तुमच्यो माने वयर करात आनी ह्या जेजूक ह्या आल्ताराचेर पळयात हो आमकां आयज सोडवून दिवंक आयला जाक्योस ताका जेजूची गरज नासली पूण जेजू कोण म्हूण तो पळोवंक सोदतालो आयज हो जेजू आमचे मदें हाजीर आसा आमी ताका बाबाटाच्या दोळ्याने पळयता हो बाबाट प्रितीच्या मोकळ्या बाबड्यानो आयज आमकां परगट करूंक जेजू आपयता आमचे सगळे जिवीत
जेजूच्या पांयासोशी दवरूंक झांक्योसा भाशेन एका झाडाचेर चडटा पळोवंक त्या जेजूक आनी अनुभवूंक आयज हो जेजू आम्हा सगल्यांचेर आपली नजर उडयता वा नजर घालता आनी हे नजरेन तो आमचे दूख पारकिता तो आमकां वळखता देखून आमी आमच्या जिवितान खालती सावन ह्या वेळार जेजू सांगाता बसोंकचो प्रयत्न करुया हो वेळ जेजू सांगाता आमी सारया कित्याक जेजू आमचे सरशी येता आनी म्हणटा म्हज्या भावा आनी म्हजे भयणी हांव तुमगेर आयज जेवणाक येता ह्या वेळार आमी सगळीं उबी रावया आमचे हात उक्ते करुया ह्या वेळार आनी पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया ह्या वेळार आमचे मन आनी आमचे काळीज एक जावंक आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा देखून आमी आमचे हात उक्ते धरया ह्या वेळार आनी पवित्र आत्म्याचे देणे मागोवन घेवया कित्याक ह्या जेजून बासयलेलें आसा हांव तुमकां एक शारोती दितालो आनी तो तुमकां सगळें शिकयतालो आनी उक्तें करतालो हो देवाचो गुट आमकां वळखूंक आनी उक्तो जावंक आमच्या जिवितांत आसलो शिराप कित्याक भायर सरोना आमी मागलेलें कित्याक आमकां पावोच जायना ह्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमचें वायट जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार हाडूंक ताची कृपा ह्या वेळार आमी मागोया आमी आमचे हात उक्ते करुया आनी पवित्र आत्म्याचें गीत गावन पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया तुवें जिवें उदो सासना हांव तिजो बुसवंडार आनी बोदेरा सगळेंच तूं Yokai puvito Tukam chimode Tuja shoktera kabo Rau tu amchi soe Yokai puvito Tukam chimode Tuja shoktiram kabo Rau tu amchi soe Tu ecive Sasna Tizo Buswondarani Budira Somles tu soro Tu ecive udo Sasna Tizo Buswondarani Budira Somles tu soro आमचे हात वयर करुया म्हणया फुडें वच. Yokai puvito Tukam chimode Tuja shoktiram kabo Rau tu amchi soe आनी एक फावट सगळीं म्हणल्या Yokai puvito
शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सोय ह्या वेळार हो पवित्र आत्मा आम्हा सगळ्यांचेर येता हो जेजू वासालो पवित्र आत्मा आमचेर धाडटा फकत बळ घेवंक हो वेळ ह्या जेजू सांगाता सारूंक हो वासालो आत्मा जेजूचो स्वास तो आमचेर सोडटा आनी म्हणटा घेयात हो पवित्र आत्मा आनी ह्या आत्म्यान भरून खुशाल बरीत जायात आयज ह्या आत्म्याच्या आदारान आमकांय तो आमच्या पातकी जिविताचेर नजर मारूंक लायता आनी उगडास करूंक आनी हे पातकी जिवीत आनी ताचे भक्षणे मागोवंक आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आनी हो पवित्र आत्मा पृथ्वीच्या मोकळ्या बाबड्यान आमकां पतून बळ दिवन जेजू सांगाता चलोवंक लायता देखून आनी एक फावटी ह्याच पवित्र आत्म्यांक उलो मारून न्हयच फकत आमचें बरें जिवीत नियाळूंक पूण पातकी जिवितान जितले फावट आमी भितर सरल्या हाचोय उगडास हाडूंक आनी भक्षणे मागोवंक आनी एक फावट गीत गावया येवकार पवित्र तुका आमचे मोगे तुज्या शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सोय येवकार पवित्र तुका आमचे मोगे तुज्या शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सोय Welcome Holy Spirit we are in your presence fill us with your power live inside of me welcome Holy Spirit we are in your presence fill us with your power live inside of me fill us with your power live inside of me ह्या वेळार हो आत्मा देवाचो आत्मा आमचेर येता ह्या आत्म्यान भरोन आमी आमचे काळीज ह्या वेळार जेजूक उक्तें करता सगळी ह्या वेळार आमी बसुया ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी आमचे काळजाचे दार आतां उक्तें करुया जबाशिंद जाकेवसान जेजूक आपल्या घरान मायमोगाचो येवकार दिवंक आपल्या काळजाचे दार उक्तें केलें आनी ज्या गुन्यांव ताणें केलेले ताणें जेजूच्या पांयां सशी दवरले आनी ज्या ज्या गुन्यांवान तो पातकी मुंड ओळखून आसतलो त्या गुन्यांवाची परतफेड करूंक ज्या मनशांक फटयला त्या मनशांक ताणें परतून दिले आयज हो जेजू प्रितीच्या मोकळ्या बाबड्यान आमकां ह्या पळयता तुज्या काळजाचे दार उक्तें कर ह्या वेळार कित्याक जेजू तुजे सशी येता तुज्या जिवितांत जायते वायट तुवें घडलाय नाका ते भाशेचे जिवीत तूं जियेलाय न्हयच तुज्या घरान पूण देवाकूय तूं विस्वाशी रावोंक नाय सदांच तुज्या बळान आनी तुज्या पयशाच्या जिवार तूं खेवताय ओ जेजू तुका हो प्रश्न विचारता आयज तुज्या घरा हांव जेवणाक येता तूं म्हाका कितें दिताय आनी तुमी म्हणटले जेजू म्हजे लागीं आसा तितलें सगळें तुका दिता
जेजूक ते नाका. जेजून जाक्योसाचे मन आनी काळीज उक्ते केल्या उपरांत जाक्योसान ही उतरां म्हणली, आयज ज्या मनशांक फटयला त्या मनशांक हांव बदलून दिता आनी म्हजे अर्दी गिरेस्काय हांव गरिबांक वाडटा. ही उतरां उलोवन जाक्योसान आपले मन खाली केले. आपले काळीज उक्ते करून ते जेजूच्या पांयार सोशी दवरले. आयचो जेजू तुका विचारता, हांव तुमगेर जेवणाक येता. मातसो वेळ वगीर रावन तुमी मनान तुमच्या हाडात हें चित्र तुमच्या मनांत तयार करात. हो जेजू तुमच्या घरान भितर सरता आनी म्हणटा, म्हाका तुमच्या सांगाता जेवंक जाय. हो आल्तरार आसलो जेजू तुज्या जिवितान नजर मारता. ती एक पातकी हाय म्हूण मानून घेता, पूण तरी खालतो जावन तो आमच्या घरान भितर सरता आनी म्हणटा, म्हाका तुमगेर येवंक जाय. नियाळ करात ह्या वेळार. तुमच्या मनान हे हाडात हो जेजू तुमच्या घरान भितर सरता. तुमकां सगल्यांक तो बसयता आनी आपुणूय बसता. तुमी जेजूक कितें दितल्यात? ह्या जेजूक तुमी कितें वाडटल्यात? ह्या वेळार मातसो वगीर रावात. उगडास करात. कितें म्हज्यान जेजूक दिवंक जाता आनी कशे भाशेन जेजूक म्हज्यान येवकार दिवंक जाता हाचेर नियाळ करात. कित्याक जेजू तुमच्या घरान भितर सरला. ह्या वेळार जेजू तुज्या घरान येवन तुज्या काळजाच्या दाराचेर तो मारता. सगळीं उबी रावात. ह्या वेळार तुमच्या काळजाचेर तुमचो हात उजो हात धरात. कित्याक जेजू ह्या वेळार तुमच्या काळजाच्या दाराचेर मारता. त्या दाराचो आवाज तुमच्या कानार पडना फुडें तुमी सगळे खुशाल बरीत जातात आनी देवाक कारका दितात. कित्याक जेजू हो म्हजो सोडवणदार आनी म्हजो धनी आयज म्हज्या काळजान भितर सरलोक फुडें सरला. तुजें काळीज कितें आसा? व तुज्या काळजान कितें आसा? हे जेजू ह्या वेळार रावला पळोवंक. हो जेजू पारखूंक सोदता तुज्या काळीज कशें तुवें भरून दवरला वा कितें करून दवरलाय. उगडास करात. तुमच्या काळजांत असलो राग तुमच्या भाव भयणीचेर, तुमच्या काळजांत असलो द्वेष तुमच्या भाव भयणीचो, तुमच्या शेजाऱ्यांचो. जायते पावट आमी घरान भुरग्यांनी आपल्या बायक व मांयक भोगसूंक ना. हो राग घेवन तूं तुज्या काळजान आयज जेजू सामका रोबा आसाय. जेजू सुपल्ल्या भुरग्यांनी तुमकां विचारता, जे आवयन तुमकां जल्माक हाडल्यान, ज्या बापान तुमकां ल्हानाची व्हड केल्यान, ताचो गुन्यांव कितें आसा? नवे काजार जाले म्हणटोच आमी जायते अटी घालता. वी पूट कंडिशन्स. म्हाका हें जाय, म्हाका तें जाय. आनी मेळोंक ना म्हणटोच आमी माना रेस्पेतान चलोना व एकामेकाक मान दिना आनी सदांच राग मनान धरून आमी ह्या संवसारान जिवीत जियेल्या. जेजू तुका विचारता, कादराचो साक्रामेंत जोडटा आसतना देवाक तुवें भास दिलोय.
जे तुवें जोडलाय ते मनशान मोडू नये. तर जेजू तुका विचारता, तुझे विस्वासीपणाचे जिवीत तुजो घोव ओपायला आसतना तुवें दुसऱ्याक तुजी कूड कशी भेटयलय. हाका लागून आमचे काळीज जायते फावट दुखेस जाता. आनी ह्या दुखेस काळजांत आसलो जेजू तो तुज्या दाराचेर मारून तुका विचारता, हे काळीज तुवें म्हाका आयज भेटोवंक हाडलाय. जेजू ह्या वेळार तुज्या दोळ्यांचेर नजर मारता आनी तुकाय तो म्हणटा, म्हातारे पिरायेर आसले तुजी आवय बापूय, तांकां तुवें भोगसूंक नाय. तांकां घरांतली भायर काडल्यात व तांकां सोडून तुमी गेल्यात. ही तुजी आवय आनी बापूय कितलो ल्हान आसतना कितलोय तूं मेळ्ळो जा, तुका पयल्या उपरांत ती वेगेन घेतली. आयज आमी आमचे मेळे आवय बापायक पळोवन आमचे घर आमी सोडून गेल्या. हे दूख आमी जेजूक दिला. आमकां सोडवण मेळोंक ना, कित्याक आमी दुसऱ्यांक पिडापीड दिवन त्रास दिवन आमी जेजू सशी आयल्या. जायते फावट न्यू टॅक्नॉलॉजी, व्हॉट्सअप, फेसबुक, इंटरनेट आमी बरे भाशेन वापर करूंक ना. हाका लागून जेजू म्हणटा जायत आमकां, हांवें सगळें तुमचे पासत घडले पूण ताचो तुमी बरो उपयोग करूंक ना. जायत्या लोकांनी जीव दिलो, जायत्या लोकांनी आपलो जीव काडलो, कित्याक तांकां सोसूंक जायना जालें. जे वायट आमकां माध्यमांतसून दिश्टी पडटा हे देवान बऱ्याक घडोवन हाडलेले, ताचो उपयोग मनशान करूंक ना. आयज कितली चेडवां आनी चेडे, जावं काजार जालेल्यो बायल्यो, ज्या ज्या मनशांचो मोग केलो तांकां सोडून ती गेल्यात. कारण एकूच, खरी वळख तांचे मदें ना आसा. ही टॅक्नॉलॉजीन मनशाक घुस्पयला आनी घुस्पलेल्या जिवितांत ती देवाक जेन्ना सोदूंक वेतात ती मनशा जिवी आसनात. ती काबार आपले जिवीत करीत आसन, ती मनशा जिवी आसत पूण तांचे भितर ताकद व जिवीत ना आसा. हो जेजू तुमकां विचारता, तुमच्या जिवितांत जी देणी हांवें तुमकां फावो केली ही बऱ्या पासत तुमी उजार केल्यात. आमच्या बिझनेसान आमी कितल्या लोकांक फटयला. आमचो बिझनेस बरो जावंक जाय म्हूण आमच्या देवाक आमी सोडून गेल्या. आमच्या घरच्यांक बरी सावत भलायकी जायना म्हूण आमच्या देवाक आमी सोडलो. कारण एकूच, म्हजो देव म्हाका दिश्टी पडना आनी तो म्हजें मागणें आयकना. ही चिंतना आमच्या काळजांत आमी धरून आयच्या जेजूच्या पांया सशी आमी उबे आसा. हो जेजू आपले हात आमचेर विस्तारायता. जाक्योसाक बोट दाखोवन म्हणटा, तूं सोकला यो. तेच भाशेन जेजू आमकां म्हणटा, तुजे जिवितांत तूं खालतो जा आनी भोगसणे दी. आयचो वेळ करीत मोलादीक वेळ जेजून आमकां फावो केला. ज्या ज्या मनशांक आमी पिडापीड त्रास दिला, ज्या ज्या मनशांक आमी नागयला आनी फटयला, त्या मनशाचो उगडास करूंक जेजू आपयता. भुरग्यां मदें, भुरग्यांनी आवय बापाय मदें, व्हडल्या मनशां मदें जायते दुस्फोट जाल्ले आसा. कित्याक देव आमचे मागणें आयकना हे चिंतनेंत आसा.
आयज ह्या वेळार आमी उगडास करुया. आमचे दोन्ही हात आतां जोडया. ह्या जेजू सामकार दोन्ही हात जोडून आमी खालते जावया आनी भोगसणाचे काळीज आमी आमचे भितर तयार करुया. आमी आमचे हात जोडून उक्ते तळे धरून जेजूक आमी पळोवया. हो जेजू आमकां काळीज दिता हे भोगसूंक, दुसऱ्यांक उगडास करूंक आमच्या पातके जिविताचो. आमी ह्या जेजूचेर नजर मारया. आमी केल्ल्या पातकाचो खरेच भाशेन उगडास करुया. कित्याक आमकां बेकोणी लागीं पावल्या. आमकां साल्वास जावं बेगीनूच मेवतले. सगल्या विघ्नांतली सुटका आमकां बेगीनूच मेवतली.